मीका प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. तुजी बेतकाटे घेवन तुजे परजेक सोरो वागवोर, तुज्या दायज असो हिंडवो. पिकाळ बुंयच्या मोदेगात रानांत तो एक सुरो रावता. जशें पुर्विल्या काळार तो सोरो वागवेतलो, तशें ताका आतां बाशानांत आनी गिलेयादांत सोरो वाग वसूंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं ती विजमितां आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांसून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी ताची पातकां तूं बक्षिताय. तूं सदांच काळ राग धरिनाय, बगार काकुळट दाखोवच्यांत संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळट कर, आमचे गुन्यांव पांयां तळा मोस्ते. सगळीं आमची पातकां दर्याचे गुंडायेंत उडय. पुर्वीं आमच्या पुर्वजांक सपूत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजें विश्वासीपण आनी अब्राहमाक तुजी काकुळट दाखय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. कीर्तन 85 वोळ 2-4, 5-6, 7 आनी 8. तुजी काकुळट आमकां दाखय सर्वेस्परा. या तुज्या गांवांक सर्वेस्परा तुवें एक पावटी दया दाखयली. गुलाम जाल्ल्या जाकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडोवन हाडली. तुजे परजेचे गुन्यांव तुवें बक्षिले. तिच्या सक्कड पातकांची खतां तुवें पुसून काडली. तुजो राग तुवें पयस केलोय, तुजो क्रोध तुवें निवोंक सोडलोय. श्लोक. तुजी काकुळट आमकां दाखय सर्वेस्परा. देवा, आमच्या तारोका नव्यान आमकां एकठांय कर. आमचें कितें वायट दिसलां तें दया करन विसर. तूं आमचेर सदांच काळ रागार रावतलोय गी. संततेच्या संततेक आमचेर तापोनूच आसतलोय गी. श्लोक. तुजी काकुळट आमकां दाखय सर्वेस्परा. नव्यान आमकां जिवंत करचो गी. आमकां तुजे परजेक तुजे सवे संतोष दिवचो गी. तुजी काकुळट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. श्लोक. तुजी काकुळट आमकां दाखय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. हालेलुया. सामातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लोकाच्या जम्या लागीं आनीकी तो उलोवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर येवन पावली आनी ताचे लागीं उलोवंक म्हूण भायर रावली. तवळ कोण एकल्यान ताका वचोन सांगलें, अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत, तांकां तुजे लागीं उलयचें खंय. पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्याक जाप दिवन म्हळें, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी आपल्या सिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. आवय आनी बापाची कुशी. देवाळांत पाटी उरलेल्या वेळा सवाल केल्ले मोरयेक, हांव म्हज्या बापाच्या घरा आसाचें म्हणून तुमी नेणासल्यात म्हूण जेजून विचार केल्लो. सर्गीचो बाप आनी ताची कुशी वळखून जियोवचें आमचें मिसांव म्हणून मोरयेक हें लिसांव मेळ्ळें जावयेत. देखून मोरयेन जेजूक जल्मांक हाडलें म्हणल्या खातीर मात्र तिका मान फावो जाता न्हय. देवाची कुशी तिणें खुशे मनान स्विकार केली म्हणल्या खातीर ती उठोवन दिसता. देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरां प्रमाणे जी येता तो जेजूच्या कुटुंबाचो सांदो जाता. सवाल. बापाची कुशी सोदूंक कितें प्रयत्न केलें? निचेव. जेजूचो सांगात धरता. विनवणी. बापाची कुशी वळखून जियोंक शिकय सोम्या.
संदेश बापाची कुशी करची जेजूची पावंडा. रोसावेळी खरारावेळी वा खंयच्याय कुटुंबाच्या प्रमुख कार्यावेळी सैरी दैरी जळकतात. संबंधिकांचो उगडास जाता. असलीं कार्यां कुटुंबां सांद्या मदलो संबंद वाडोवंक आनी घट करूंक कारण जातात. सर्व संबंदां पैकी रक्त संबंद भोव मोलादीक, लागशिलो आनी उंचलो म्हणल्यार चिंतापासा. जेजू आपल्या शिसांक शिकोवन दिवन आसतना ताची रक्त संबंधिकां थंयसर पावतात. सुवार्थेन ती कोण म्हणलें स्पश्टपणी आमी नेनाव. ती मोरी जुजेची हेर भुरगीं वा जेजूची कजन्स वा जुजेच्या पयल्या बायलेची भुरगीं आसयेत म्हणून संप्रदाय आसात. पूण हांगासर तुजे भाऊ आनी तुजी आवय म्हणटना जेजूची लागशिल्ली रक्त संबंधिकां आसयेत म्हणलें स्पश्ट जाता. जेजू आपणा संगी संबंदाचें माप नवें करून सोडता. आपल्या शिसांक हात दाखोवच्या मुखांतर आपलें गुमान रक्त संबंधिका तावन आपणा मुखांतर देवा कुशी आयकोवच्याक तो उबारता. ताची शिकोवन आयकोवच्या आपल्या शिसांक आनी पाटलाव्यांक आपणा थंय एक नव्या आनी काश संबंदाक तो उबारता. अशें जेजूचें कुटुंब सीसपणाचें आनी देवाची कुशी करतल्यांचें जाता. आमच्या बापा मागण्यांत बापा तुजी कुशी जावं म्हणून जेजून मागोवंक शिकयलां. आपल्या कुर्सा मरणाक वेंगतनाय तो देवा कुशी सोदचें मागणें करता. देवा कुशी सोदूंक अत्रेकचें जेजूच्या खऱ्या पाटलाव्यांचें लक्षण. ती कुशी सोदतना जेजूच्या कुटुंबांत आमी भागीदार जाताव आनी ताच्या राजाच्या उंचल्या ध्येयांक वेंगताव. जबाब: बापा तुजी कुशी जावं, तुजें राज येवं.